त्याची ग्रिल काढला, भितर आयल्या, गॉदरेज कबड फोडला, लाकडाचे कबड फोडला, ज्वेलरी आशिल्ली मोर दॅन 5 lakhs. कारण त्यांची ती अँटिक ज्वेलरी, हेअर वस्तू व्हेल्या, फ्रीज उघडला, आपल्या जाय ते पिल्या. राज्यात चोरयांच्या प्रकरणात दिसान दीस वाढ जायत आसा. अशीच चोरयेची घटना पाजीपण वाठारांतल्यान उक्तडार येता. चोरये वांगडा घरांत खाऊन पिवन खंय हे चोर गेल्यात म्हूण थळाव्यांकडल्यान समजता. मेल्ले माहिती प्रमाण एका सिनियर सिटीजनाच्या घरांत चोरांनी खिडकेचो ग्रिल तोडून प्रवेश मेळयलो. उपरांत सुमार 5-6 लाखाची अँटिक ज्वेलरी तशेंच 50,000 कॅश आनी हेर मोलादीक वस्ती चोरांनी खंय चोरल्यो. या घटने वेळार कोण घरात हजर नाशिल्लो म्हणटकच खंय तरी चोरांनी पयलीं सर्वे केल्लो आसूं येता असो दुबाव लोक उक्तायतात. मजगती अशा घटनांक लागून पुलिसांनी गस्त वाडोवची म्हूण थळाव्यांची मागणी. भर मडगांव आमच्या चोरयो जावपाक लागल्या. म्हाका दिसता की पेट्रोलिंग रातचें सामकें गरजेचें आसा. त्या भायर म्हाका दिसता की फ्लोटींग पॉप्युलेशन पळय गोंयांत आसा. मडगांव तरी आमचे गार्डना कडेन, मागीर आमचे आतां रोड सायड स्लिपींग कॉमेस जाला, ते लोक सर्वे करता काय कितें हें खबर ना. म्हणटरीच म्हाका दिसता की पेट्रोलिंग जाय आनी ही दोनूय जाणटी मनशां ज्यांच्या घरांत चोरी जाल्या ती जाणटी मनशां आनी ती ओल्ड एज होमा आसतात. पूण तांच्या घरांत चोरी जावप म्हणजे कोण तरी दोळो दवरून आसा आनी हें कितें आयसोलेटेड घर न्ही खंय तरी. हांगा समाज आसा, सरावंडिंग्स आसा क्लियर, म्हणजे कोणें तरी वॉच करून ही चोरी केल्या. तांची ग्रिल काडला, भितर आयल्या, गॉदरेज कबड फोडला, लाकडाचें कबड फोडला, ज्वेलरी आशिल्ली मोर दॅन 5 lakhs. कारण तांची ती अँटिक ज्वेलरी, ती ज्वेलरी व्हेल्या, हेअर वस्तू व्हेल्या, फ्रीज उघडला, आपल्या जाय ते पिल्यात, खाल्यात आनी बाकीच्यो वस्तू अजून पर्यंत ती जाणटी म्हणटरी तांकां याद जायना आपल्याच्या घरांत कितें आशिल्लें तें. ती सांगपाक शकनात. ते कळ्ळें म्हणटरीच. पूण ताच्यान इम्पॉर्टंट म्हणजे टार्गेट करतात बंद घरां. हाचेर चवकशी जावचीच जावची. कॅश कितलो आसा मॅडम? कॅश 50,000 प्लस. मॅडम घरांत दोगूच आसता? घरांत एक तो की रावला हांगा ओल्ड एज होमांत आसा. म्हणजे घर बंद आसलें? घर बंद आसा. तर बंद घर ते एक ग्रिल काडून भितर सरल्या आनी तेवून बी बरी सर्वे केल्या. कारण एक ग्रिल काडला ते वेगळ्याच जाग्या वेल्यान मेन एंट्री सायड. मॅडम मागीर कशें कळ्ळें की चोरी जाल्या म्हणून? म्हाका दुबाव तांकां कशें कळ्ळें, फोन आयले तांकां अशी येवपाची आशिल्ली हांगा, बेश्टें जेवून वचपाची, येता वतात ती. तर ती आयली तेन्ना तांणी पळयलें की लिकर बॉटल्स आसता, बार कबड आसता पळय ते ओपन आसा, ताका तेंकून ग्रिल आसा, हाडून काडून दवरला थंय. ताचे वेल्यान दुबाव आयला. सो चोर सोरो बीन पिवन गेले? सोरो बी पिवन शुअर घरांत आसताच न्ही कितें तरी. हाय, गुड आफ्टरनून. आज आमच्या पाठांत भाजीपण जाग्यार एक व्हेरी सॅडनिंग सिट्युएशन of a robbery which has happened, and luckily I was passing by, so I came in to, because I know the people, I know them personally, so I came to visit them. And it is very disturbing that these kind of incidents are happening in such residential areas. And maka ek dista that this is a very planned, systematically planned kind of a theft that has happened. There has been some loss, monetary loss, as well as some precious jewels. We are awaiting, I met the police as well. They have done a fantastic job. The Pathoda police have been very, very swift in their action. And I am just waiting because the forensic team is going to be coming along with the dog squad. I am requesting all our residential people, not only in Pajiphone area or across Goa, please be vigilant of what is happening in your surroundings. It is very unfortunate that it has happened over here, and there are so many instances that so many robberies are happening in Goa continuously, and this is one of them where it has been targeted because the person was not living in over there. So my only message to all people of Goa is be vigilant. If you all are going out somewhere, inform your neighbors. If you all are staying alone as senior citizens, please get in touch with somebody very reliable. Now I have left my number as well with them. And anytime they need help, they should reach out to a reliable person. That is all I would like to say. And stay safe, Goa.
small request to all the public of Goa as well. Our police has got a lot of work, that is one thing, but they also have a record of places, houses where people don't live. So what I request is that police should also increase a little bit of patrolling in such kind of areas, and have a constant look. Once in a way, do a surprise check to see if somebody is there. So these cases also can be avoided. So hats off to our Patoda police, who have done a fantastic job, and I hope that they get a crackdown in this as soon as possible.